कोंकणी उलोय लंडन फुलय 99.8 आवाज FM रेडिओ काळयावरीचेर हांव रुजाय फेर्नांडीस ही कविता सादर करता। कवी एनिदे कोलवाळे हांची ही कविता। कवितेचें नांव यो रे पावसा। कवितेचें नांव यो रे पावसा। पावस आयज बरोच पडलो, आंब्या रुखा खांदो मोडलो। पावस आयज बरोच पडलो, आंब्या रुखा खांदो मोडलो। डराव करून बेबो रडलो, पावस अदीक नेटान झडलो। डराव करून बेबो रडलो, पावस अदीक नेटान झडलो। यो रे पावसा पड रे पावसा, मन म्हजें भिजूं दी। यो रे पावसा पड रे पावसा, मन म्हजें भिजूं दी। कागदां वडें करून सोडूंक चोपडी म्हाका पिजून दी। कागदां वडें करून सोडूंक चोपडी म्हाका पिजूं दी। मन भुलयत सत्री फुलयत पावसान म्हाका खेळूंक जाय। मन भुलयत सत्री फुलयत पावसान म्हाका खेळूंक जाय। कपला वेल्यान देंवपी थेंबे जिबेर म्हाका गिळूंक जाय। कपला वेल्यान देंवपी थेंबे जिबेर म्हाका गिळूंक जाय। जड रे पावसा पड रे पावसा, बांयो तळयो भरून दी। जड रे पावसा पड रे पावसा, बांयो तळयो भरून दी। जड रे पावसा पड रे पावसा, वाळ खोळयो व्हांवूं दी। जड रे पावसा पड रे पावसा, वाळो खोळयो व्हांवूं दी। यो रे पावसा पड रे पावसा, ओले चिंब म्हाका जावूं दी। यो रे पावसा पड रे पावसा, ओले चिंब म्हाका जावूं दी। यो रे पावसा पड रे पावसा, भिजून म्हाका गावूं दी। यो रे पावसा पड रे पावसा, भिजून म्हाका गावूं दी। भिजून म्हाका गावूं दी। भिजून म्हाका गावूं दी। देव बरें करूं।